Hello guys, what's on Assam in the vlog 21 life in Kuwait. Yes, सकाळी सकाळी तसं एज युजल म्हाका सकाळी सकाळी ट्रॅफिक मेळ्ळें तसो हांव गेलो नर्सरीन पळयता जाल्यार पळय भुरग्यांनी काय बरें डेकोरेशन केल्लें तें थंयसर आयज दीसभर बिजी उरलो सामको. म्हाका कांय व्हिडिओ करपाक मेळोंक ना, तेज्या खातीर पळय रातचो म्हाका टायम मेळ्ळो तसो म्हणटा व्हिडिओ करया म्हणून. पळय हे कोणाक खबर आहा खंय तें हे जावन आसा गेट मॉल. आनी मागीर हांव पळय खंय पावलो तो, कितल्या पयस पावलो तो, कोणाक खबर आहा हे खंय तें खबर आहा जाल्यार मातशें कमेंट करून सांगा. ओके. आनी वयता आसतना मागीर म्हटलें फाल्यां फ्रायडे, तेजे म्हणून आयजूच पेट्रोल घालया. तेजे खातीर गेलो पेट्रोल पंपार आनी पेट्रोल घालें. पेट्रोल पळय कितल्याचे गेले ते 5 KD 650. तुमी सांगा इंडियन रुपीज कितले जाता आनी कितले लिटर पळय 66 लिटर्स पेट्रोल गेला म्हाजी गाडयेन. आनी ते पळय 1000-1500 भितर पेट्रोल 66 लिटर. तुमी चिंता ही लॅम्बोर्गिनी जाल्यार म्हाका ह्या दिसांनी दिसतीच पडटा. आनी मागीर रातचें म्हटलें जेवपाक कांय ना करूंक, ताजे खातीर भायर गेलो जेवपाक आनी चिकन आनी तंदूरी रोटी घेतले आनी थंयसरूच जेवन रुमार पावलो. तेज्या खातीर आयज इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज.